भुरगीं प्रदीप आणि कॅरल प्रदीप किरें फिरगे दितां आणि कॅरल आमच्या देरेबेल फिरगे दितां लग्न संस्कारांत एकवटोंक तांची आश तांकां तुवेंच सांगात हाडलां आसतना ह्या लग्न संस्काराच्या पयलें ह्यो मुदयो ती एकामेकाक दिवंक येतात कराराची मुदी ह्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल मुदयो जावन आसा संकेत तुज्या हजारपणाचो मोग आसो ह्यो मुदयो तांणी एकामेकाक दिल्ल्या वेळार तांचो मोग दीस वेता वेता वाडोवन दी आनी सोडोवन दी ताचें लग्न जिवीत नंदन जावन दी एक नवें आपुरबायेचें भाग्यवंत कुटुंब रचून ताका आदार आनी कृपा दी ताच्या जिणयेंत मोगान त्यागान एकवटान भोगसण्यान जिवन ताका आदार आनी कृपा दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तशेंच आमी मागया इल्ल्या वेळान आमी सेवच्या जेवणाचेर जेवण जावन आसा ह्या दोनी कुटुंबाक सांगात हाडूंक एक अवकाश देखून हें जेवण जेवच्या पयलें सुमया ह्या जेवणाचेरय तुजें आशिर्वाद घाल ह्या जेवणा मुखांत ही दोन कुटुंबां सांगात आयिल्लीं ही दोन कुटुंबाची वळख आनीक चड घट जावं एकामेकाक सांगात मेळोवन दीत एकामेकाक आदार सुदारसूं दीत तशेंच मुखार येवच्या ताच्या रोसाच्या कार्यक्रमाक आनी लग्नाच्या कार्यक्रमाक तूं आशिर्वाद दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं भाग्यवंत